Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. वास्को काल परतून एका पुलिसाचेर हल्लो जालो. 7 तरणाट्यांनी वास्को पुलीस कर्मचाऱ्याक मारपेट केल्ल्यान दोगांक अटक केल्ल्याची माहिती मुरगांवचे उप अधीक्षक गुरुदास कदमान दिली. आमची राखण करप्याकच जिवाचो धोको निर्माण जाला. पुलिसच आता सेफ ना. पुलिसांचेर वाडट्या गुन्यांवांचेर काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन खंत उक्तायली. सकाळी वैजकी ड्युटींतल्यान परत येवपी वास्को पुलिसांक रस्तो आडावपी 7 जाणांक तोंड दिवचे पडले. तणाव वाडिल्ल्यान पीसीआर कर्मचाऱ्यांकूय लक्ष केले. तांकां बरेच मारबडय केला. दोगांक अटक केला. उरिल्ल्यांचो सोद चल्ला. सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वताले. तेन्ना वाटेचेर थोडे ग्रूप हे आशिल्लो, 10 जाणां आशिल्ले थंय ग्रुपान, आनी ते मातशे ऑब्स्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसांन तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगले. सो तातूंत मातशें एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो. आनी मागीर जेन्ना पुलीस देवन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो आनीक ह्या हितून आमच्या जटापडीत पुलिसाक मार लागलो आसा एकट्याक. आनीक तातूंत मागीर तांचेच कोण तरी 2 जाण जॉइन जाले तांकां. आनीक तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले. बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे सोड जाले. सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. व्हेरी सॅड. म्हणजे काल पळय कितें जालां तें म्हाका दिसता सगळ्यांत दुर्दैवी आसा. पुलीस हे आमचें रक्षण करपा खातीर आसता आनी पुलिसांचेर हल्लो जावप हे कोणूच मान्य करून घेवपाना आनी कोणूच ताका थारोय दिवपाना. हांवें काल म्हज्या कानार पडटून मागीर काल 3 जाली म्हाका सगळ्यांक फोन आयले आनी अशें जेन्ना सांगलें हांवें इमिडिएटली DYSP आनी PIक सांगलां तो मनीस कोणूय आसूं ताका भितर अरेस्ट जावकूच जाय. ताजेर कितें कारवाई करपा जाय ते पुलीस तुमच्या स्टायलीन करूंकूच जाय. देर इज नो डावट अबाउट दॅट. आतां भितर कोण आशिल्ले कितें आशिल्लें म्हाका कांयच खबर ना. पूण हांवें फ्री हँड आतांच न्ही जाल्यार पुलिसांक हांवें पयलीं पसून फ्री हँड दिल्लो आसा की लॉ एंड ऑर्डर वास्को भितर केन्नाच हें जावपाक ना म्हणून. आनी ताजेर आमचे खुबदां हांगा मिटिंग्सूय जाल्ल्यो आसा आनी आमी PIक आनी DYSPक परत एकदां सांगिल्लें आसा. आनी आजूय हे जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना हांवें सांगलां तो खंयच्या मंत्र्याचो आसूं, तो खंयच्या आमदाराचो आसूं, तो कोणाचो फावराचो आसूं, कोणूय आसूं, दॅट ही शूड बी बुक. ताजेर एक्शन जावकूच जाय. हे आतां न्यू जनरेट जाला न्यू गँग. ओके, म्हणजे तुम्ही पुलिसेक अटॅक करता. दिस ऑल मायग्रंट पीपल. कळ्ळें. आमचे गोंयकार ही हरकत करची ना कोण. कळ्ळें तुका. हेंकां कोणाचीच भिरांत ना. मारले, तोपले, गेले, धांवले, पळले. ओके, हेंची व्हेरिफिकेशन ना, कांय ना. आतां आयकून येयलां कितें तेंकां अरेस्ट केला. पुलिसेन अरेस्ट केला. आनी म्हाका हिवूय खबर कळ्ळा कितें लोकल MLA थिंग पावला म्हणून. ओके, लोकल MLA पावला. बरें हा, तो पावला आसतलो पुलिसेक बाबा कोणाक मार लागला ते पोलिसा इन्क्वायरी करपाक. फायन. बट तेणें लोकल MLAन तेंकां ते भुरगीं कोण आहा पळय तेंकां पळोवपा जाय. कडी सजा जावपा जाय तेंकां. कळ्ळें. एक उठले हात उबारपाक तेंकां रायट कोणी दिला. ओके, उठले हात उबार फाल्यां अरे आमच्या भुरग्यांक कोणा वयर अटॅक करतले मरे. हां, हे फकाणां जाली न्हू. पुलिसेक उठून डाम कर कितें पिक्चराची स्टोरी ती. वास्को पुलिसांचेर जाल्ल्या हल्ल्या संबंधी वास्को काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेतली. वास्को काँग्रेस फुडारी नंदादीप रावतान बांगोरच्या भुरग्यांच्या पंगडान पुलिसांचेर हल्लो केल्लो हाचेर खर कारवाय करपाची मागणी केल्या. आमकां तोंड दाखोवपाक कशें दिसना. जे आमच्या लागून प्रोटेक्ट करता, आमकां लागून वावरतात, तेंचेरूच आयज खंय तरी हल्लो जाला. आयज सकाळी 3 खंय तरी एक इन्सिडंट घडलो. एक PCR वयताली चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान आनी थंयसर एक 3-4 जाण भुरगे आसलेले. थंयसर ते PCRांची ड्युटी आसली की सकाळी 3 तुमी हांगा कितें करतात आनी हे विचारपा खातीर जे रावलेले आमचे पुलीस भाव आनी तेंची ड्युटी आसलेले. हांव सल्यूट करता पुलिसांक की ते स्टॉप करून तांकां विचारलें कितें जालें, तुमचे कित्या खातीर तुमी रावल्या. एक तर कोणी त्रासान आसूंक शकता, नाजाल्यार आनी कितें जावंक शकता. ताका लागून तेंची ड्युटी तेंच्यांनी केली. इतलेंच विचारतात. खंय तरी 2-3 भुरगे पुलिसांच्या आंगार येवन पुलिसांक लोळोवन तेंच्यांनी मारले. हो इन्सिडेंट खंय तरी भयानक जाल्लो आसा.
वास्कोनूच न्हू हांगासर खुबश्यो गोंयान आमच्यो केसी जाल्लेले आसा. लॉ अँड ऑर्डर वास्कोन कॉलॅप्स जाल्लो आसा, फूल गोंयभर कॉलॅप्स जाल्लो आसा. हो पयलोच इन्सिडंट न्हू, हो हेच्या पयलीं 3 इन्सिडंट अशेच पुलिसांचेर हमलो जो करून जे आमकां प्रोटेक्ट करता, आमच्या भयणीक प्रोटेक्ट करतात. अशें जाता जाल्यार खंय तरी कितें आमकां भयानक ही गोश्ट वास्को खातीर भयानक जाल्ली आसा. पळय थोड्याशा भुरग्यां खातीर खंय तरी आख्खे वास्कोचें नांव आनी मांगुरकारांचें नांव पिड्ड्यार जाता. हितूर खंय तरी आमदाराक हांव रिस्पॉन्सिबल करता. कित्याक काय म्हटल्यार ह्यो 2 गजाली घडल्यो हेच्या पयलीं तेन्ना आमी प्रेस घेवन आसले. हांव सजमलो आमचो आमदार सुदारतलो, हो सुदारपाचो ना, हो लोकांक कामाक लावच्या आजून खंय तरी वायट गजालीं कडेन धुकलता. असल्या भुरग्यांक प्रमोट करपाक पळोवंक जायना. तेका कामाक लाय, तूं ते कामाक लाय मरे. तूं कितें करता? तुवें वास्कोची हालत खराब करून उडयल्लेली आसा आनी मांगूर खातीर खंय तरी मांगूरकारांचें नांव पिड्ड्यार जाता. आनी हांव मागतां DYSP आमचो PI आनी SP हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. आतां बाय चान्स तो पुलीस आमचो भाव कितें वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसलेलो? तेका खूपच माल लागलेलो आसा. हो प्रेस जाल्या नंतर आमी खंय तरी तेंची खबर घेवपाक तो खंय आसा ते वयतले. आनी हांव मागतां सपोज हेजेर हांवें म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे केस रजिस्टर जाला आनी हांव रिक्वेस्ट करतां पुलीस ऑफिसरांक की केस दामून दिवं नाका. पुलिसूच डिपार्टमेंटांतलो पुलीस मार खाल्लेलो आसा. खंय तरी कोणाचेरूय हो प्रसंग येवंक शकता. खंयच्याय डिपार्टमेंटान कोणाच्या दबावा खाली केस तुमी सकयल दामून घेवं नाका. आनी हांव मागतां की ते फुटेज CC फुटेज समज आसा आमी करतले आमच्या सायडीच्यान इन्क्वायरी. CC फुटेज आसा जाल्यार स्ट्रॉंग एविडन्स घेवन हे जे कोणी केला तेचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. अखेरेक DGPन मडगांव पत्रकार परिशद घेवन ह्या गुन्यांवा आड शिटकावणी दिल्ली. हो गुन्यांव करतल्यांक खर ख्यास्त जातली अशी शिटकावणी दिल्ली खरी, पूण काल राती वास्को आनी एका पुलिसाक बडयलो. DGPन सांगून लेगीत गुन्यांव करप्यांक भंय ना. राज्यात जावपी गुन्यांवांनी आतां मळबाक हात तेकयला म्हणपाक अतिताय जावची ना. वचत थंय चोरी, खून, हल्लो आदी घडणुको जातात. आतां जाल्यार हातूंतल्यान पुलिसांकय सुटका ना. देखीक बेतूल पुलिसाक केल्ली मारबडय, पुलिसाक कामगारांनी मरसर बडयल्लो. वास्को फकत विचारपूस केल्ल्यान पुलिसांकच लोळोवन बडयलो. हेच ते आमचे सुंदर सोबीत गोंय जंय राखण्याकच राखण ना. दरेकल्या गोंयकारांक प्रस्न पडला. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख.